हॅलो, म्हजें नाव प्रियांका आनी तुमचो सगळ्यांचो म्हाज्या यूट्यूब चॅनलार येवकार. आयज आमी येयल्या सांतिस्तेव म्हणजेच जुया हांगा सांतोस पासोस पळोवपाक. सांतोस पासोस म्हणजे होली स्टेप्स, पवित्र पावलां. मोग एक दुखीचो आणि हेच जेजून आपल्या खुर्सार मरोन एक दुखीचो मोग म्हणून दाखोवन दिलो. आणि आम्ही आमचे दुःख घेऊन ह्या धाकटुशा कोपेलान ह्या दोंगरार कशी आयल्या. सांतोस पासोस हे एक जेजू क्रिस्ताचे काल्वरी दोंगरार चडोवपाचेर ताचे दुखा लागीं चिंतन आनी दुखाचो प्रदर्शन. मोशा भावभयणीनो, मोशे आनी तुमचे बलिदान सोर पोतेदार देवा बापाक मानता तसले जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाक आनी मनी आमच्या नखे पवित्र देवाक सर्वेस्पर मानून दिवं. My name is Matthew Marshall. Santos Passos for us is a reflection of the Passion of Christ. For us in Santsteva, amche adli there is a chapel from where we have the whole Passion of the Christ. So we have 3 stations that we have, and each station we reflect on as the times of Jesus has had a fall with the cross. Okay. कॅल्वरी डोंगराची वाट चलताना जीसस क्राइस्ट 3दा पडलेलो आनी तेच आमकां दाखोवपाक सांतोस पासोसाक 3 फावटी थांब घेता. तातूंतल्यात एका वेळार जेजूची आवय मदर मेरी ताका मेळपाक येता तेवूय आमकां दाखयता. My name is Joyce Silvera. My reflection, you can say, we put all our sufferings, all the goods and bads of us, and we walk along with these images. We are following Jesus. The crosses are there always in our life. Life is not there without crosses. So, with our own personal crosses, we follow Jesus, and with Him only, all the crosses are easy for us to carry. Without Him, we can say the crosses are very heavy for us. But it is Lord Jesus who gives us strength and to go ahead. With the cross, He falls thrice. आणि मागीर सगळीं जाणां सेंट इस्तेवम्स चर्च म्हणजेच सेंट स्टीफन्स इगर्जेन येवन जमतात. आनी हांगा आमकां एक धाकटे चली वेरोनिकास हायम गाताना जीसस क्रायस्टाचो चेहरो पुसपाचो एक प्रसंग दाखयता.
हेच्या नंतर मागीर फादर जीजस क्रायस्ट आनी मदर मेरीच्या दुःखाचेर उपदेश करता आनी ह्यो मुर्त्यो चर्चीन भितर लोकांच्या दर्शना खातीर दवरता. फादर पीटर गोन्साल्वीस. आमच्या गांवान आयज सांज करीत भाशेन आमी संतोस पासूस समारंभलो आसा आनी संतोस पासूस जावन आसा निमणो पास ह्या कोरेजमाच्या काळात आमी संतोस पासूस जाल्या उपरांत करीत भाशेन पवित्र सातोड्यान भितर सरता जेजूच्या कोश्ट मरण आनी पुनर्जीवनपण आमी नियाळूंक. आयचो व्हिडिओ जर तुमकां बरो दिसलो जाल्यार लायक करा, सबस्क्राईब करा आनी सगळ्यां बरोबर शेअर करा. असोच मोग आसूनी. सगळ्यांचे देव बरें करूं.